बद्दल तुमचे धन्यवाद. म्हज्या बरोबर आसा माजी कावन्सिलर्स बाब मिनीन आनी भाऊ चोपडेकर. हांव मुद्दाम आज तुमकां प्रेस घेवपाचें केलें कित्याक अनेक जाणांनी म्हाका फोन केले, कॉन्टेक्ट केले रिपोर्टरांनी की पणजेन अचानक इतले BLO कित्याक काडून उडयले आनी चेंज केल्या. मागीर प्रत्येकाक हो विचार आयिल्लो अशें मदींच पणजेनूच कित्याक जालें काय म्हणून. आनी म्हणून हांवें सांगलें की प्रत्येकाक मेळून एक बायट दी किंवा कितें ताचेर उलोवल्या पेक्षा एक प्रेस घेवन तें एड्रेस केल्लें चड बरें जातलें. हातूंतल्यान म्हजे विचार पणजेकारां कडेन पावतले म्हणून मुद्दाम आज प्रेस घेवन सांगप ह्या विशयाचेर उलोवप म्हणून तुमकां आपयलां म्हणून धन्यवाद. जी 28 BLO मदींच काडप आनी नवे घालप ही नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटीव एक्शन अशें दिसना. हें आनी खंय जावंक ना, फक्त पणजे स्पेसिफीक जाल्या. जे डिपार्टमेंट हे सगळे करता हे पणजेचो सद्याचो आमदार आसा ताचे सकयल आसा, तो मिनिस्टर आसा. आनी हातूंत म्हणून अनेक जाणां दुबाव आयला की कित्याक जाला. म्हाका कांय एक दुबाव ना. आय एम व्हेरी क्लियर. ज्या प्रमाणे गजाली आयकपाक येताल्यो हे कितें तरी इलेक्शन CCPचें येता आनी बिकॉज परफॉर्मन्स पणजेन इतले वर्सां कांय नाशिल्ली त्या वेळा इलेक्शना पयलीं कशी तरी थोडीं नांवां एड करप. खूब आयताले कोणाक नेपाली एड करपाक सोदताले म्हणून. ताळगांव बी खूब नेपाली सद्या वस्ती करता. तांकां भितर इलेक्ट्रल रोलान घालपाचे एटेम्प्ट्स खूब जाल्या. थोडीं नांवांय भितर पावल्या NOC घेवन गोंयकारां कडल्यान. आनी हे सद्याचे जे पयलीं BLO आशिल्ले ते सारके स्क्रुटिनायज करताले. ते अनेक वर्सां हांगा काम करून आसा आनी ते सारके प्रोसिजर फॉलो करताले. आनी ते खंय तरी चेंज करपाक तातूंतल्यान तो प्रोसेस फुडें वचना म्हणून क्लियर कट पणजेन एक वोट बँक तयार करप. कित्याक मार्जिन्स आर स्मॉल. लास्ट टायम तो एका इंडिपेंडंटा कडेन फक्त 600 कितल्या मतांनी निवडून आयला. आनी म्हणून अशें जर नांवां एड जालीं जाल्यार तातूंतल्यान सिन्स मार्जिन्स आर स्मॉल सगळ्या पणजेकाराचो वोटाची किंमत शुन्य जातली. एक खंय तरी आपली वोट बँक करप आनी तातूंतल्यान निवडून येवप होच एक हेतू आसा असो म्हाका दिसता. ना जाल्यार दीस डजंट लूक लायक अ नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटीव एक्शन. फक्त पणजेनूच जाल्या ते सुद्दां ताचे डिपार्टमेंट. सो एवरीवन इज सस्पिशियस आनी म्हणून मिडियांतल्यानूय इतले प्रश्न येताले. सो आय एम व्हेरी क्लियर. वी वील बी मॉनिटरींग इट. आय वील रायट टू द मामलेदार, वील रायट टू द स्टेट इलेक्शन कमिशन की हे फक्त आधार कार्डां सुद्दां एक्च्युअल आधार कार्डाच आसा काय बेटे फोटो लायल्या हे सारके स्क्रुटिनायज जावंक जाय. आनी मागीरूच इंडियन सिटीजन आसा, हांगचो रेजिडंट आसा हे व्हेरीफाय जावनूच नांव एड जावंक जाय. वी वील बी मॉनिटरींग इट आनी लिगल एक्शन कितें घेवंक जाय ते वी आर कन्सल्टींग. आनी म्हजो डिमांड आसा यू रिवर्स द ऑर्डर. एक्झिस्टींग BLO आशिल्ले ते बरें काम करताले. जे नवे घातले पळय आर व्हेरी नॉट एक्सपिरियन्स. ते नवेच जॉयन जाले गव्हर्मेंट सर्विसीन. सो दे वील बी अंडर प्रेशर. सो एक खंय तरी कंट्रोल आपल्या कडेन हाडप काय कितें अशें म्हाका दिसता. आनी हो प्रश्न सगळ्या रिपोर्टरांच्याय तकलेन आसा म्हणून हो प्रश्न आयलो की 28 एकदम BLO कित्याक काडले. आनी हे एक सिरियस गजाल आसा. सो वील बी फॉलोईंग, वील बी रायटींग टू द ऑथॉरिटीज टू रिवर्स द डिसिजन. आनी ना जाल्यार ही सगळी स्क्रुटिनी सारकी जावंक जाय. हो एक BLOचो विशय आसा. दुसरो विशय कालूच पयर हांगा एक मार्केटान बिल्डींग आसा. ती बिल्डींग इज नॉट सेफ म्हणून 3 ऑक्टोबर 2024 तांणी GECक धाडिल्ली ताची सर्वे करपाक. ताचो रिपोर्ट आयलो 24 एप्रील 2025 की ती सेफ ना म्हणून बिल्डींग. आनी काल 21 तारखेक पयर त्या सगळ्या शॉपकिपर्सांक नोटीस दिली तुमी एका दिसान ही खाली करा कित्याक इट इज इमिनंटली डेंजरस. तुमकां रिपोर्ट येता 24 एप्रिलान आनी ऑलमोस्ट अ मंथ आफ्टरवर्ड्स यू आर गिवींग देम नॉट इवन अ डे. एका दिसानूच तुमी खाली करा म्हणटा. तांणी खंय वचप काय सांगिल्लें ना. सगळ्यांनी धंदो बंद करून घरा वचपाचें. तांकां काय क्लॅरिटी ना, ऑल्टरनेटीव जागो दिवंक ना. सो अशे वेव्हार चालू आसा.
ही कितें बिल्डींग उडून कितें थंय न्यू कॉमर्शियल कोणाचो इंट्रस्ट आसा काय कितें, आनी तसो आसा जाल्यार तांकां कितें थंय सेफ्टी आसा? सरकाराक अशी चिंता ना की कोणाचोय बिझनेस असोच तुमी विदीन 1 डे बंद कर, कवळ आनी वच म्हणटा, कांय क्लॅरिटी ना, ऑल्टरनेटीव जागो ना. आनी इमिनंट डेंजर आशिल्ले जे 24 एप्रिलाक आयल्या नोटीस हे रिपोर्ट, जाय रोखडेच कित्याक दिवंक ना तांकां, आनी तांकां टायम कित्याक दिवंक ना 10 दिसाचो 15 दिसाचो? सो एक खंय तरी हातून फॉल प्ले कसो दिसता. एक कितें तरी हे बरोबर ना की हांकां लोकांक काडून थंय कितें तरी आपलो कॉमर्शियल इंट्रस्ट फुडें व्हरपाचो एक कितें असो एक दुबाव मारता. त्या लोकांक सारकी टायम दिवचो, तांकां ऑल्टरनेटीव सोय करची, आनी फुडें कितें जातलें हेय क्लॅरिफाय करचें हें हांव मागतां. आनी आज मेयराचोय बर्थडे आसा अशें आयकलां, म्हणून ताका बर्थडेच्यो शुभेच्छा. हे बर्थडे म्हणून काय कितें ताका ताळगांवचें एक फील्ड पुरपाक मेळ्ळें काय कितें एज अ गिफ्ट? आय एम शुअर ताणें सगळें पेपर वर्क बी केलां आसतलें, पण खंय तरी हे पोस्टार आपलो फायदो करपाक आसा हाचें एक अजून एक उदाहरण. मिरामार आपलो बंगलो फोडून जाय आतां 14 मजली बिल्डींग येता, आनी कोणाची तशी कोणाक परमिशन मेळटा पणजेन 14 मजली बिल्डींग बांदपाच्यो? सो ताचोच एक भाग आसा. आय एम शुअर ताणें सगळें हे मॅनेज केलें आसतलें. म्हणजे म्हजे कडेन रिपोर्टर्स आयिल्ले, तो फील्ड भरता. काल ताणें इज द फर्स्ट सिटीजन, मेयर इज द फर्स्ट सिटीजन ऑफ पणजी. ताणें फक्त ना बेठोच आवाज करता अशें वचपाचें न्हय, ही शूड कम क्लियर की आपणें हे सगळे परमिशनां घेतल्या, केन्ना घेतल्या. बेठोच बोवाळ घालता, दीस इज नॉट द आन्सर. मागीर कितें इल्लिगॅलिटी आसा, लिगल कितें आसा, सगळें ताणें फुडें दवरचें. आय एम शुअर ताणें सगळें पेपर वर्क केलां आसतलें. सगळे लोक सगळ्या जाग्यार, पंचायतीन, NGPDन आनी सगळ्या हातून तेच भरलेले आसा. सो आय एम शुअर पेपर वर्क केलां आसतलें. पण एक खंय तरी आपल्याकूच फायदो करून घेवप, आवट ऑफ द ऑफीस इज सर्वींग, हाचें आनी एक उदाहरण आसा. हाच्या पली कडेन हे 3 मुद्दे म्हाका मांडपाचे आशिल्ले. पयलींच्यान तेच सांगताले, तो क्लियर जो सगळे इल्लिगॅलिटीज करपाक हात दिला ताचेर कब जावंक जाय. फ्रॉम डे 1 आय एम सेईंग दॅट. इल्लिगल वोटींग म्हटलें म्हणजे कितलें अशें आसा? ना, तें आमकां स्क्रुटिनी करून काडचें पडटलें, पण मोस्ट प्रॉब्ली ते आतां करपाक एड करपाक हे चेंज जालें. सो आतां आमकां मॉनिटर करून पळोवचें पडटलें. आनी मोस्ट म्हाका दिसता की आमी फॉर्म 6 भरले वतले नांवां एड करपाक, ती कॅन्सल करपाक सारकी ना म्हणून फॉर्म 7 भरचो पडटा. तातूंत आमकां अडथळे निर्माण जातले हाचें म्हाका हें दिसता, शंका आसा. ना, हें आयकपाक येता सगळ्यांक. पणजे मिरामार सायडीन बी रावता तांकां खबर आसा. दिल्या न्ही 1-2 केसीस म्हजे कडेन आसा, ते व्हेरीफाय करूंक जाय. ते आतां चड जातले काय कितें म्हणून असले स्टेप्स घेतल्या वीच आर नॉट नॉर्मल रुटीन कशें दिसनाय. दीस इज नॉट अ रुटीन एडमिनिस्ट्रेटीव एक्शन. ते BLOन काडून नवे जे निकते रिक्रूट केल्ले लोक आसा तांकां एड केल्या. ते खंय तरी अंडर प्रेशर आसतले आनी खंय तरी कंट्रोल आपल्या कडेन घेवप, हातूंत म्हाका दुबाव मारता. ते एक्चुअल कशें पॅन आवट जाता तें पळोवन मॉनिटर करून एक्शन घेवची पडटा. ना ना, हांव पयलीं बरयतलो आनी मागीर ते फुडें खंय वता ते गरज पडल्यार मेळून ते म्हजे जे हे आसा एप्रिहेन्शन अबावट ऑल दीस चेंजीस ते तांचे फुडें दवरतलो. पण तांचो रोला पयलीं म्हाका दिसता मामलेदाराक पयलीं बरोवन म्हाका ऑफिशियली हे एक्सप्रेस करचें. दिवं येना तेच म्हणटा न्ही रे. सो आधार कार्डा जी जाता ती एक्चुअल ती वेबसायट आसा UI युनिवर्सल ID कितें ती AI, ताचेर ती एक्चुअल व्हेरीफाय जावंक जाय. आनी एक्चुअल ते इंडियन्स काय आधार डजंट से द सिटीजनशीप, इट इज जस्ट द ID. सो सिटीजन आसा काय ना हाचो बर्डन करंट सिस्टमीन फॉर्म 7 आसा की हांवें फॉर्म भरचो पडटलो की ह्या मनशा कडेन इंडियन सिटीजन ना, हाचें नांव डिलीट कर म्हणून. आधार हय, आधार डजंट से सिटीजन ऑफ इंडिया. आधार इज जस्ट ID, आयडेंटिटी. तांचे 6 म्हयने इंडियन आसा NRI बी तशें जाल्यार 6 म्हयने प्रेझेंस दाखयल्यार आधार घेवंक शकता. पण तीच आधारूच जेन्युइन आसा का बेटी लायल्या आनी BLO कडल्यान ओके करून घेतल्या हय म्हणून ते सगळे स्क्रुटिनी जावंक जाय. म्हणून ते व्हेरीफाय जावंक जाय त्या वेबसायटींतल्यान आधार नंबर घालून हे जेन्युइन आधार.
हे सगळी सेक्युरिटीज येवंक जाय हे म्हजो डिमांड आसा. बट हे आधाराची एक प्रिंट आवट लायल्या आनी ती पळोवन हाणें अप्रूव केला आनी ते सिस्टमीन वता. दॅट वोंट बी करेक्ट. ना म्हाका विजिबली खूब दिसता. इलेक्ट्रलार कितले आसा ते आमकां आतांच्यान मॉनिटर करून पळोवचें पडटलें. 1-2 एटेम्प्ट जाले म्हज्या कानार पडले. थोडे NOC घेवन घातले गेले. आतां तांचे एक्झॅक्ट सिटीजनशीप स्टेटस आमकां काडून पळोवचो पडटलो. थोडे आसूंय शकता सिटीजन आनी हांगाय खूब वर्सां रावूं शकता. पण हे जी सडन चेंज जाल्या BLOची इज अ वरिसम हे नोईंग देअर पॉलिटिक्स. ऑब्वियसली तूं म्हणजे हांवें आयकलां त्या प्रमाणे ट्रेमेंडस प्रेशर आशिल्ली नांवां एड करपाक. तांणी ना म्हटलें वी आर गोईंग टू स्क्रुटिनायज आनी ताच्या खातीर चेंज केला. जे नवे आयल्या पळय तांकां एक्सपिरियन्स ना. थोडे जाण 6 म्हयन्या पयलीं जॉयन जाल्या, 2 वर्सां पयलीं जॉयन जाल्या. सो ऑब्वियसली दे वील बी अंडर प्रेशर. म्हाका तांचेर एस्पर्शन कास्ट करपाचें ना, पण ऑब्वियसली दे आर नॉट एक्सपिरियन्स. दे मे नॉट बी एबल टू सस्टेन प्रेशर फ्रॉम अ मिनिस्टर and the control might end up with people who are working with the minister. हे खूब वर्साच्यान आसा. when even he contested election हेच लोक आसा. So there was no requirement other than if you have this. It's not a standard कितें फूल गोंयभर जाला. पणजेनूच जाला एज फार एज आय एम. आतां मे बी करत टू शो दॅट सगळे कडेन जाला, पण इमिजिएट एक्शन जालें ती पणजेन जाल्या. आनी ताच्या खातीर सगळ्यांक दुबाव आयला इन्क्लुडींग रिपोर्टर्स. कित्याक म्हाका एक 5-6 रिपोर्टरांनी फोन केलो की हे कितें चल्लां काय. सो हांवें एका मिडिया कडेन उलयलेलो सुद्दां कांय दीस पयलीं. दॅट वील डिसायड द विनर. कळ्ळें न्ही. बिकॉज द जनरली वोट कशें पडटले ते थंय पडटले. थोडे पार्टी लायन्सान आसतले, थोड्यांक जी परफॉर्मन्स ना पळोवन वतली, पण ताचेर एज खंयच्यान मेळटली. जर अशें वोटर्स आयले जे कॅन मॅनिप्युलेट ते. एक पणजे वॉज अ वन कॉन्स्टिट्युएन्सी गोंयांत. थंय वोट बँक अशी ना. मोती डोंगर ना पणजे. कळ्ळें. तशें कितें तरी तयार करप काय कितें पणजे अशें म्हाका दिसता. ताच्या खातीर हे जस्ट बिफोर इलेक्शन्स फुडल्या वर्सा CCP इलेक्शन जातलें ताच्या पयलीं एक प्रत्येक बुथार 30-30 नांवां घालपाक मेळ्ळीं जाल्यार द रिजल्ट्स कॅन चेंज. आनी हातूंत खंय तरी ताचो फियर दिसता की पणजेन ताका जो परफॉर्मन्स ना म्हणून बॅकलॅश येता तो हो हातूंतल्यानूय दिसून येता. आयज बद्दल BJP गव्हर्नमेंटासून इतली इलिगेट चालू आसा. तुमी कशें पळयता सरकाराचें काम? कारण तांकां गव्हर्नमेंटूय सपोर्ट करता, मुख्यमंत्री करता आसतले. हांव केन्नाच्यान सांगता न्ही रे, मुख्यमंत्री शूड क्रॅक व्हीप, पण करूंक ना. आनी माय फादर वॉज द चीफ मिनिस्टर. होच अशी नाका ते करता म्हणून ताका काडिल्लो मिनिस्ट्रींतल्यान आनी एट द कॉस्ट ऑफ लुजींग गव्हर्मेंट. आनी तेन्ना परत गव्हर्मेंट केन्ना जातलें हाचें कोणाक खबर नासता. 7 वर्सां लागलीं परत जावपाक. कळ्ळें न्ही. आतां तसो कांय भंय ना, पण तरी सुद्दां अशें अलाव चल्लां हाचेर खुबश्या लोकांक हें दिसता. ताळगांव ते आतां ओडशेल जाला पळय ते वयर दोंगर कातरला म्हणूनच जाला न्ही. सो हें सगळें चल्लां न्ही रे हांगा. आतां शेत पुरला मेयरान, तें शेत म्हणून सगळ्यांक दिसता. ताणें पेपरवर्क तयार केला आसतलें. NG पिडेर ताचीच फॅमिली आसा, आमदार थंयच आसा, तो मेयर आसा खुद्द पंचायत कंट्रोलान आसा. सो पेपरवर्क मे बी कितें दिसता तें ताणें फुडें दवरचें. म्हणजे लोकांक कळुनी की कितें कितें ताणें एटलिस्ट ऑफिशियल करून घेतलां तें तरी लोकां फुडें दवर न्ही. तूं अशेंच म्हणटा ना बेठोच बोवाळ घालता आपूण थंय घर बांदता. अरे शेतान घर बांदता तूं काय तुवें तें कन्वर्ट करून सगळें घेतलां. कीप इट. यू आर द फर्स्ट सिटीजन ऑफ द सिटी. तुका मे बी ते बर्थडे गिफ्ट मेळ्ळे आसतलें पुरपाक, पण तूं लोकां फुडें दवर आपणें हे सगळें लिगल प्रोसेस करून केला. मागीर लोकांक जज करूं न्ही अरे आनी एक कोण करूं शकता काय हो लिगल प्रोसेस. पण भायल्यान पळयल्यार तें शेत आशिल्लें. कांय दीस पयलीं थंय शेतूच आशिल्लें. मागीर सडनली थंय कन्स्ट्रक्शन जावन आतां पत्रे लावन घर येता खंय आपलें आनी बेठोच तुमी बोवाळ घालता म्हणटात. कळ्ळें. सो मेयर आसल्यार ही शूड कम फॉरवर्ड. सगळें फुडें दवरूंक जाय. बेठोच बोवाळ घालता कित्याक तुमी बोवाळ घालता इज नॉट द आन्सर. ट्रान्सफर न्ही काडले आनी नवे घातले ना. ते इतले वर्सां काम करतले वेन इवन ही हॅड कंटेस्टेड द इलेक्शन इवन बिफोर दॅट. सो तांचो परफॉर्मन्स तांचे अगेन्स्ट कितें कंप्लेंट्स नाशिल्ल्यो. सो दॅट्स वाय आय एम सेइंग इट्स नॉट अ रुटीन एक्सरसायज. इट हॅज बीन डन टू वॉट वी सस्पेक्ट.
आता दॅट विल कम टू नो वेन द थिंग्स विल हॅपन ऑन द म्हणजे नांवां आयलीं सडनली वील हॅव टू देन स्क्रुटिनायज द नेम्स बट इट मायट बी टू लेट. फाल्यां तेच BLO ते फॉर्म 7 आमचे रिजेक्ट करपाक लागले. देन वी हॅव टू लूक एट लिगल एक्शन. सो दॅट वी आर थिंकींग. धाडला कोणें की एक रिक्षा नवो बांदिल्लो स्मार्ट सिटीचो फुटपाथ फुटून भितर मातशी भितर गेल्या म्हणून. सो रिक्षेनूय आतां फुटपाथ फुटपाक लागले. एकूच आत्तां व्हिडियो आयला. सो तो तुमी जाय जाल्यार पळया वचून कसो रिक्षा भितर पडल्या म्हणून. चड पडूंक ना ती मातशी गेल्या भितर. पण दॅट टेल्स यू द क्वॉलिटी ऑफ वर्क.